Sirach chapter 34 verse 17. तो आत्मो उत्साहान भरता, डोळे पडसळशे करता, तो भलायकी जीवित आणि आशीर्वाद दिता. Sirach chapter 34 verse 13 to 16. सरीसपराची भिरांत धरतल्याचो आत्मो जियेतलो, कित्याक ती आपल्या तारकाचेर विश्वास दवरतात. जो सरीसपराची भिरांत धरता तो केदींच खाऊ जेवचो ना आपले दैर सांडचो ना, कित्याक सरीसपर सुताचो बरवसो. सरीसपराची भिरांत धरता तो आत्मो सुभागी, कोणाचेर तो पातयेता कोण ताचो आदार. सरीसपराचे दोळे ताचो मोग करतल्यांचेर आसात, तो तांची बलिश्ट ढाल आणि बळवंत आदार. ऊन वाऱ्यांतलो राखोंक आसरो, दनपाराच्या वताक सावळी, आदलाना जावच्या रक्षण, पडना जावच्या कुमोक. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Sirach chapter 34 verse 17. तो आत्मो उत्साहान भरता, डोळे पडसळशे करता, तो भलायकी जीवित आणि आशीर्वाद दिता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, तुपल्या धाकट्याचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सर्वेस्पर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 16 verse 8. सरेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 3 verse 4. हांव व्हडल्यान सरेस्पराक उलो मारता, आपल्या पवित्र पर्वतांतावन तो म्हाका जाप दिता.